नातालां फक्त दिनदरीकशा वो तारीख पत्राचेर एक तारीखूच न्हय, हो एक अपेक्षा करपाचो, मोगाचो आनी खोशेचो समारंभ। एके भाशेन आमी म्हणूंक येता, हो एक काळ जेन्ना आख्खो संवसार एकठांय येता, जुंयेक आपल्यापणाचें आनी संबंदाचें नातें दिसून येता, जुंय आपल्याकूच विसरून दुसऱ्यांक दिवपाचे गूण नदरेक येतात। ह्या उत्सवाचें खाशेलपण जावन आसा उजवाड। उजवाड काळोख सोंपोवन एक बोरमाश्याचें कोरोन उपसता। 2000 शेंकड्या फाटीं एका गोरवां गोठ्यांत बाळूक जेजू बेथलेहेम नोंगरांत जल्माक आयलो। जेजू क्रिस्त रायांचो राय, शांतीचो कुंवर, ह्या संवसारांत आमकां मोगाचो खरो वालोर आनी सोडवणीचो उगडास करूंक तो आयलो। पूण नातालां फक्त फाटल्या वस्तूंचेर वो घडण्याचेर नियाळ करप न्हय। आज समाजांत आमच्या जिवितांत घडटा ताचेर आमी नदर मारून जियेवपाचो संदेश जावन एकल्याक। देखीक आमच्या शेजाऱ्यांक आमी आदाराचीं जावंक, एक तरी जेवण दुसऱ्या बरोबर वांटूंक, वो एक ल्हान वो व्हड मोगाची कोरणी, वो एक बरें उतर दुसऱ्या सोवें दिवंक। नातालां आमकां जोण एकल्याक उलो, दुसऱ्याचें जिवीत एक खोशेचें किर्ण जावंक। त्याच बरोबर हो एक पारंपरीक वेळ, आमचीं घरां आमचे सोर भोंवतणी सजावट करूंक, सेरानातेक वचूंक, वाड्या वाड्यांनी गांवां गांवांनी नातालांचीं गितां गावन नातालांची खुशालकाय दुसऱ्या सोवें वांटूंक, ल्हान वो व्हड देणी दुसऱ्यांक दिवंक। दर कोरणी जावं ती ल्हान वो व्हड एक बरो संदेश दिता, आनी तो म्हटल्यार आमी दुसऱ्यांक एके भाशेन सांगता, हांव तुजो मोग करतां, हांव तुजो उगडासूय करतां। नातालां आमी समोरमतना आमी जेजूचो उजवाड समाजाक जावंक, कारण ह्या नातालांची खरी खुशालकाय फकत आमकां कितें मेळटा तातूंतूच न्हय, पूण आमी दुसऱ्यांक कितें दिता तातूंत आसा।